इल्लोसो वेळ आमी जेजूचे फुड्यान सारुया. आमचे सगळे दास्ती हुस्के वो आमी कितें अणभवता तें हे वेळार जेजूचे फुडें हाडुया, ताच्या पांयशी दवरुया. जे भाशेन मारियान जेजूच्या पांय बसून ताचे उतर आयकलें, ताचो आवाज आयकलो, ते भाशेन आमी जेजूचे उतर जेजू कितें सांगता तें आमी ह्या थोड्याच वेळान आयकुया. आमचेच किरकोळपण आमी उडकून फुडें आसलेल्या जेजूक आमी नमस्कार करुया.
जेजूक दिन वासुया हो वेळ आमकां ताणें दिलो ताचे सोशी सारूंक आनी ताका आयकूंक आमची काळजां जी जोड जाल्ली ताचेच उतरान ताचेच आसण्यान आतां गोड जाल्यांत आनी ह्या वेळार ताचो आशिर्वाद आमी घेवंक आमी दिवी घालया. संस्काराकितल्या वर्त्या साश्टांगी नोमान करता सोडून दिवन आदल्यो रिती सेवा दवर नवो दोता सोयंबाचे कोसोय आमचे Gospoda Gutamuka Dirwadonam Sobhava Soy vote Vishodina Priticha Baba Kamcha Sodivor Budhaktacha Morgoton Kasandona Voluya Wakaluya Solya Danche Modlo Mogacha Bovidatmya Samsako Kaltevona Sandhya Sasna Sasna Amen. प्रार्थुया देवा एका अजपाच्या संस्कारान तुवें आमकां तुज्या कुश्ट मरणाचो उगडास करून दवरला तर तुज्या मासा रक्ताच्या पवित्र गुत्राची भोक्ती करूंक आनी ह्या वरवीं तामनासतना तुज्या सरवणीचो फळ भोगूंक आमकां फावो कर. तूं जो जियेताय आनी रातभर चलयताय सासणशे आसता
आमच्या बापा स्वर्गावेल्या तुझी भुरगीं एकठांय जाल्या एकाच मोनान एकाच काळजान तुझे मुखार आमी येता एकाच मोनान एकाच काळजान तुझे मुखार आमी येता तुका वंदन नोमान करूं तुझ्या काळजाक संतोष दिवच्या एकाच मोनान एकाच काळजान तुझे मुखार आमी येता एकाच मोनान एकाच काळजान तुझे मुखार आमी येता. बाबाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सर्वेस्व तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आयज पवित्र सभा परब सबंता बागेवन बार्नाबास हो दोमदूत जरी तो जेजू बरोबर नाशिल्लो 12 शिसांचे सांगता पूण जेजू जिवन जातो सावन जायतो भाव ताणें केलो बागेवन पावलो बरोबर आनी हाका लागून ताका उर्बेवंत म्हणटाले सन ऑफ एनकरेजमेंट आनी जायते गूण ताच्या जिवितान आमकां दिसतात. उदारपण जेनरसिटी and zeal to proclaim Jesus. तर आयज ताचे परब संभरमतना आमच्या मोयकावाड्यांतली नॉर्थ मोयकावाड्यांतली भाव भयणां जांचो तो आस्कारी बागेवन बार्नाबास तांचे पासत मागुया दोऱ्या गरबे पासत देवान तांचेर आशिर्वाद घालूंक आनी तशेंच ताचे भाशेन आमी बी उर्बेवंत जावंक उदार जावंक आनी जेजूचें उतर परगटूंक आमी जोरान आमी भार घेवंक आमकां मिसान ताची कृपा मागुया. आनी ताचे बॉडी दुसऱ्यांच्या गरजांक पावूंक म्हाका जायत्यो संदी मेळटाल्यो पूण हांवें तशें करूंक ना. उदार जावंक म्हाका कितल्यो संदी मेळटाल्यो पूण हांवें म्हजें चिंतलां देवा लागीं बोगसणे मागुया. आनी देवाचे बोगसणे ताकून सगली म्हणया हांव पातकी सर्वविदा देवा आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदरण आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो बोबड अपराध. हे पासो बागेन सदांच आंकवा मरे सगल्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोद करून प्रार्थना मागता. सर्वविदा देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसूं आमकां सासूच्या जिविताक पावूं. आमेन. सुमिया काकूत कोर सोमिया काकूत कोर क्रिस्ता काकूत कोर क्रिस्ता काकूत कोर सुमिया काकूत कोर सोमिया काकूत कोर. प्रार्थुया हे मीस हांव भेटयतां मानुएल फर्नांडीस हे आमचे बाबाचे आत्म्या पासत आनी आज जे आपलो वाडदीस संभ्रमतात आपल्या लग्नाचो दीस तांचे पासत देवा लागीं प्रार्थुया देवान तांचेर आशिर्वाद घालच्याक आनी पिडेत आसा ती भाव भयणां बरी जावंक हे मिसान तांचे पासत मागुया. प्रार्थुया सर्वेस्परा भावार्थान आनी पवित्र आत्म्यान बोलयल्या बागेवन बार्नाबासाक तुवें ऑन भावार्थ्यांक तुज्या शुभ वर्तमानाचो दूत करून धाडलोय. उतराण आनी देखीन जेजू क्रिस्ताची बरी खबर परगटूंक आमकांय तुजे उर्बेन बोर. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताचो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याची एकपणांची येता आनी राजभूत चलयता सासूच्या सासता. आमेन.
धर्माच्या इतिहासा वेलें वाचप. अंत्योकियेंत जायतीं जाणां भावार्थ धरून सोम्याशी परतलीं. ही खबर जेरुसलेमाच्या पवित्र सभेच्या कानार पडली आनी तांणी बार्नाबासाक अंत्योकियेक धाडलो. थंय पावतोच देवाचें देणें ताणें पळयलें आनी तो खुशाल जालो आनी सोम्याक विस्वासी रावूंक ताणें तांकां उर्बा दिली. कित्याक तो एक बरो आनी पवित्र आत्म्यान आनी भावार्थान बोललो मनीस. आनी सोम्याचो पाटलाव करतल्यांची संख्या जायती चोडली. उपरांत बार्नाबास पावलूक सोदूंक तार्सुसाक गेलो आनी तो मेळ्ळ्या उपरांत ताणें ताका अंत्योकियेक हाडलो. एक आख्खें वरोस थंयचे पवित्र सभेंत ते जियेले आनी पुस्कोळ लोकांक तांणी शिकवण दिली. अंत्योकियेंत शिसांक पयले फावटी क्रिस्तांव म्हूण नांव पडलें. अंत्योकियेचे पवित्र सभेंत प्रवादी आनी शास्त्री आसले ते हे: बार्नाबास, काळो म्हणलेलो शिमाव, सिरेनाचो लुसियस, हेरोद उपराजाच्या भुरगेपणाचो इश्ट मानायन आनी सावलू. एका दिसा ते सर्वेस्पराक बसताले आनी उपास करताले तेन्ना पवित्र आत्म्यान तांकां म्हळें, हांव दिवंक सोदतां त्या खेरीत कामा खातीर बार्नाबासाक आनी सावलूक कुशीन दवरात. तेन्ना उपास आनी मागणें करून तांणी तांचेर हात दवरले आनी तांकां धाडले. देवाचें उतोरें. देवाचें व्हड उपकार. आमचो जबाब जावं दी. राष्ट्रा मुखार सर्वेस्परान आपली सोडवण परगट केली. पोतून म्हणुया, राष्ट्रा मुखार सर्वेस्परान आपली सोडवण परगट केली. सर्वेस्पराक रोचून गाव, नवें गीत सुंदर सोबीत. ताणें केल्लीं चोरयां उजव्या हाताच्या बोळान आनी पवित्र बावल्यान जैत व्हरून सोडवण दिली. जबाब, राष्ट्रा मुखार सर्वेस्परान आपली सोडवण परगट केली. इस्रायलाचे कुळयेंताय आपलो तीर विस्वासी मोग मोनांत धरून सर्वेस्परान आपली सोडवण परगटली. राष्ट्रांच्या दोळ्या मुखार आपली नीत दाखोवन दिली. जबाब, राष्ट्रा मुखार सर्वेस्परान आपली सोडवण परगट केली. शेकानशेक पृथ्वीचेर देवाची सोडवण फांकली. आख्खे पृथ्वेक गोणगोणान सर्वेस्पराच्या मनाक खुशाल गितां घडून गाव, आनंदाचे उल्हास सोड. जबाब, राष्ट्रा मुखार सर्वेस्परान आपली सोडवण परगट केली. किनोऱ्यो हातान धरून वेगवेगळी वाजोंत्रां घेवन सर्वेस्पराक गितां गाव. तुरतुरी शिंगां वाजोवन सर्वेस्परा रायाची तणतणीत वाखाणणी कोर. जबाब, राष्ट्रा मुखार सर्वेस्परान आपली सोडवण परगट केली. उद्गार सगळीं उबी रावया. Solvesporak, Solvesporak, Solvesporak soiso. Solvesporak, Solvesporak, Solvesporak soiso. सगळ्या देशांतल्या लोकांक शिकोवन तांकां म्हजें शीस करात. संवसार सोरोपर्यान हांव तुमच्या सांगाता आसां. Solvesporak, Solvesporak, Solvesporak soiso. Solvesporak, Solvesporak, Solvesporak soiso. सर्वेस्व तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मातेवा परमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोमिया. जेजून आपल्या शिसांक म्हणलें, वचून सुर्गीचें राज लागीं पावलां अशें परगट करात. वायटाकारांक बोरीं करात, मेल्ल्यांक जिवंत करात, कोडकारांक नितळ करात, देंवचार काडात. तुमी फुकट घेतलां, फुक्यां दियात. तुमचे कोडे भांगर, रुपें, तांबे लेगून पोतयेंत आसचे न्हय. न्हय म्हूण वाटेक बुती वो 2 आंगावळी वो वाणो वो दांडो, कित्याक भावराड्यांक आपलें जेवण खाण फावो.
खंयच्या एका नोकरांत वा गांवांत भितर सरतोच तातूंत कोण माणसुकेचो मनीस आसा तो विचारात आनी तुमचे भायर सरसोर तांगेर रावात. तांच्या घरांत भितर सरतना हे घराक शांती अशें म्हणून ताका नमन करात. आनी त्या घराक खरेंच फावो जाल्यार तुमची शांती तांची येतली, फावो न्हय जाल्यार तुमची शांती तांकां परत येतली. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमाने. वाकाणी तुका क्रिस्ता. मोगाळ बाबू भाग्यवंत बार्नाबास हाचें जिवीत तुमच्या दोळ्या आमकां दवरता. तुमी जर तर धर्म तो इतिहास वाचल्यार आमकां थंयसर मेळटा बार्नाबासाचें जिवीत. पयलीच फावट मोगाळ बाबू तो आमकां मेळटा. ही वॉज इंट्रोड्यूस एज अ जेनरस गिवर. ताच्या लागीं जायतीं भाटां आशिल्लीं. आनी जेन्ना ताका गमलें की पयलीं पवित्र सभा जायती गरीब आसा, जायती कोडेन कितें करता आपलीं भाटां विकता आनी सगळे पयशे जे विकलोले ते डुमताच्या पांयांशी दवरता आनी म्हणटा हे घे सगळे गरिबांक वांट. आनी ही ताची कोणी म्हगळ बाबून एकदम बरी लागता दुसऱ्यांक, कित्याक इतलो उदार जालो तो. आपलींच भाटां सगळे विकून गरिबांक ताणें पयशे दिले. आनी अशें म्हणटात ही वॉज ऑलवेज अ मॅन ऑफ एनकरेजमेंट. ही वॉज द फर्स्ट वन हू इंट्रोड्यूस पॉल टू द एपॉसल्स. तुमी जाणात पावलू एक पयलो सावलू आशिल्लो आनी पवित्र सभेक जायतो तो धुमाळो दितालो. पूण जेन्ना ताची नोंदणी जाली तेन्ना जेन्ना जेजून ताका हात लायले म्हणलें पावलू कित्याक तूं म्हाका पिडापी दिताय, आनी मागीर ताका परतून नोंद रावली तेन्ना शीस मोगळ बाबून पावलूक भियेताले. कित्याक ते जाणा आसले पावलू जावन आसा एक पिडापीड दिता तसलो मनीस पवित्र सभेक, ताका पयस दवरताले. पूण भाग्यवन बार्नाबास एका दिसाक पावलूक व्हरता ताच्या शिसांस वची आनीक म्हणटा हो जावन आसा ही इज अ कन्वर्टेड मॅन. तो कांयच करचो ना एक्सेप्ट हीम. आनी बार्नाबासाचेर पातयेवन म्हगळ बाबू पावलूक शीस पयले क्रिस्तांव आसात ते आपल्या जोमान घेतात. आनी मागीर आमकां मेळटा पवित्र पुस्तकान बर करून ताच्या इतिहासान दोगूय पावलू आनी बार्नाबास दे गो टू सो मेनी प्लेसीस स्पेशली टू द जेंटायल्स. जुदेव न्हय त्या लोकांक मुगळ बाबू देवाचें उतर पुरगोडटात. इतलें उतर पुरगोडटात की जायतो लोक येता, जायतो लोक स्पेशली द जेंटायल्स. आनी हाका लागून तांचे मदें एक फूट कशी पडटा पवित्र सभेंत. म्हणजे जुदेव ते आनीक हे जेंटायल्स म्हणजे अनवळखी ते. एंड देर वॉज दीस कावन्सील ऑफ जेरुसलेम. थंयसर पावलू आनी बार्नाबास ते सांगतात ना, कित्याक हे जे कोण ओरिजिनल ज्यूज आसले ते म्हणटाले सुनोद करूंक जाय सगल्यांनी, सर्कमसिजन इज इम्पॉर्टंट फॉर एवरी वन. पूण भाग्यवंत पावलू आनी बार्नाबास म्हणटात ना, वॉट मॅटर्स इज वन्स लायफ, वन्स मॉरल लायफ, देन दीस मॅन मेड रिच्युअल्स. आनी ते भाशेन मुगळ बाबू दे पूट एन एंड टू दीस कॉन्ट्रोवर्सी वीच वॉज सेटल्ड इन द कावन्सील ऑफ जेरुसलेम. भावार्थ गोजीचो जेजूचेर ह्या कायद्यावून. आनी ताचे उपरांत आमकां मेळटा भाग्यवंत पावलू आनी बार्नाबास एके भाशेन तांचे मदें सेपरेशन जाता. दे से द रिजन वॉज द नेफ्यू ऑफ बार्नाबास, जॉन मार्क. कित्याक जॉन मार्काक बार्नाबास आपल्या सांगाताक आनी पावलूचे बराबर घेवंक व्हरतालो, पूण पावलून म्हणलें नाका, कित्याक ताणें आमकां एक पावटी सोडल्यात. ही हॅड डेझर्टेड अस, सो वी वील नॉट टेक हीम. आनी हाका लागून तांचे मदें हे भाशेन पार्टिशन जालें. आनी बार्नाबास आनी मार्क एक वाटेन गेले आनी पावलू आनी सिलास हे दोग वाटेन. हे भाशेन तांचे मदें फुटी पडली देवाचो जेजूचो वार करतना. आनी आमकां निमाणे कडेन ताचें जिवीत मेळटा बार्नाबासाचें. जेन्ना तो मिलान हांगासर देवाचें तोर पुरगटालो तेन्ना त्याच गांवच्यांनी जुदेवांनी ताचेर हे भाशेन आरोप घातलो आनी ताका
फातरावन थंयसरूच मारलो जिवेशी. आनी अशें म्हणटात ताचे कोण खंय कोणाकूच खबर ना, नो वन न्यू अबाउट हीज टूम टील वन डे ही अपियर्ड टू द बिशप ऑफ मिलान एंड टोल्ड हीम अबाउट हीज टूम. मागीर ताचो फोंड सोदून काडलो आनी मागीर ताचे फोंडार मुगळ बाबुंडे भाशेन एक पवित्र सभा बांदली. तर आयज जेन्ना ताचे परब आमी समोर येता तेन्ना कितें आमकां सांगता, सदांच दुसऱ्यांक उर्बा दी, ऑलवेज एनकरेज अदर्स, हीज लेसन फॉर अस. जे भाशेन ताणें सदांच आपल्याचें न्हय पूण दुसऱ्यांचें बरेंपण चिंतलें बार्नबासान, आमी बी मुगळ बाब निडो दुसऱ्यांचें बरेंपण पयलें चिंतपाक जाय. तुमी जाणात आमकां चडशी संवय आमचें पयलें चिंतपाक, पूण बार्नबासान पळयात आपल्याचें चिंतून आपल्याचें कुशीन घालून शेसांचें पयलें चिंतलें गरीब लोकांचें आनी आपल्या बाट पासून विकून ताका दिले पयशे. दुसरें मुगळ बाब निडो जेन्ना दुसरो बरो करता तेन्ना वी शूड ऑलवेज प्रमोट हीम. बागेन पावलो जेन्ना चेंज जालो तेन्ना देर वॉज अ ग्रेट डिफिकल्टी अमंग द एपोसल्स टू एक्सेप्ट हीम. पूण बार्नबासान सांगलें नो, एक्सेप्ट पॉल एज अ डिसायपल ऑफ जीसस, एपोसल ऑफ जीसस. आनी ताच्या उतरार मुगळ बाब निडो शिसांनी पावलूक आपल्या जोम्यान घेतलो. आनी निमाणी आमकां मेळटा ती म्हणल्यार जेजूचें उतर प्रगटूंक ताणें तोकोस आनी भार घेतलो, आपलो जीव पासून दिलो. तर ताची परब संभ्रमतना बो करून मोयका वाड्यांतली नॉर्थ मोयका वाडो ह्या वाड्यांतल्या भाव भयणांचेर जांचो तो आस्कारी तांचेर आमी आशिर्वाद काडून मागुया. आनी ताचे भाशेन तीं बी उदार जावंक, तीं बी एकामेकाच्या हुस्क्यान वाडूंक आनी जेजूचो वावर ताणें नेटान आनी उर्बेन करूंक ताका ताची मजत जोण एकल्याक मागुया अशें जावं. देवा उतर आमी घेतला, ताका आमी जबाब दिला. जबाब जावन दी जिविताचो, मोगान केले भेटवणेचो. बापा तुझे उतर मानता, मोगान तुका जिवीत वोमता. बापा तुझे उतर मानता, मोगान तुका जिवीत वोमता. देवा उतर आमी घेतला, ताका आमी जबाब दिला. जबाब जावन दी जिविताचो, मोगान केले भेटवणेचो. म्हजे बाबंदे आमचें बलिदान सर पवित्र देवा बापाक मानता तसलें सांगून मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेवं. बापा आमी तुका भेटयता त्या ध्यानाचेर तुजो आशिर्वाद घाल. परदेशी लोकांक खऱ्या भावार्थांत उजवाड दिवंक बागेवन बार्नबासाच्या काळजान तुवें पेटयलो तुज्या मोगाचो उजो हे भेटोवणी वरवीं आमच्याय काळजांनी पेटय. आनी लागशिल्ल्या तशेंच पयशिल्ल्या लोकांक क्रिस्ती भावार पावूंक उर्बेवून दोर फुरगटणार आमचे मदें उपजय. जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां बारुया. आमी ती सर्वेस्परांत इबादां सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वयवशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्पर पवित्र बापा सर पवित्र सासूचे देवा सर्व काडी आनी सर्व ताई आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आमच्या फाऱ्याचो. तुजी पवित्र सभा पवित्रतायेची कुणां जावन ह्या संवसारांत सदां उच्चाक आनी सर्गीची शिकवण सगळ्या मनशांक परगट करच्याक
तुवें ती दोनमताचे बुन्यादीर तीर आनी गोट बांदून दवरले देखून विस्वासान आनी व्हडा मोगान निरंतरी आमी तुजें कीर्तन करता आनी सुर्गीच्या दोलबरा सांगाती सोनरसान तुजी स्तुती पुरो करता पवित्र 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 दोलबरांचो सर्वेस्पर तूं स्वर्ग आनी संसार भरला तुज्या वैभवान उंच तुका सोय सोय सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सोय उंच तुका सोय सोय बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाचो जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून इंजणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशीन कोस मरोन सोसूंक बेज्या दी ताणें उडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें ओ तुमी सोमेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची तेच वरील जेवण जातूस ताणें काच कितें तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी सोमेस घेयात आनी तें पियात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नवे आनी सासणीक करडाचें रगत पातकांचे बक्षण मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस म्हजे पासत तें वारवतलें हें म्हजे उगडास करात आमी पयलो जबाब दिवन बाबाचो कुरपूर गोठुया सुम्या जेजू तुजें मरण आमी संभ्रमता तुजें पुनर्जीवन पूण आमी पुरगोडटा तुजे येण्याक आमी ओतरेकता बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोक्तीपणे उडास करता आनी अजिविताचो उंडो आनी सरवणीची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्या देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमी समिस्तांक पवित्र आत्मे वरवीं एकठांय करूं म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा केपी तुमीचेर विस्तारले तुजे पवित्र सभेचे उडास कर आनी फ्रांसीस आमचे बागीन बापा फिलीप नेरी आमचे गोली बापा आनी सगळे यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय पुरोजमापणाचो बरवा सुद्दां मेल्यान ते आमचे भावा मनीची काकूत कर तांकां तुजे इश्टाकुदी मेळना समेस्तांक तुजें पोजवडीत तुमकां मोड पडोवंक फावो कर आमा समेस्तांची हांगा एकठांयची सगळ्यांची दया कर म्हूण आमी मागता अशें आंकवा मर देवाचे माये सांगाती तिचे पती भाग्यन तुजे भाग्यन दुर्मता आनी स्वरूप काडी तुका मानवल्यान ते सगळ्या भक्तां बरोबर सासण सुखान आमकां वांटो दी तेजे सांगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगता त्याच जेजू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पवित्र बापा सर बंधन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासना आमेन आमच्या जिवितांत सदांच आमी देवाचो वार उर्बेन करूंक आनी उर्बेन केलोलें तें देवाक पावता देव आमकां आशिर्वादान भरता हेंच आमी करूंक देवाचें बोड आमकां आमचे बापा म्हणटना मागुया आमचे बापा तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडो गिराय आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकल्ल्या बक्षिता तशी आमची पातकां बोगूस आनी आमकां ताळ्ळीन पडूंक दिनाका पूण वाड्यांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सर वाड्यांतली आमकां निवार दया करून जिवितांत सवस्की आमकां दी सुखीच्या सुखाक आनी आमच्या सरबंडरा जेजू क्रिस्ताच्या शोण्याक आमी बरो भाशेन नोतरेकता तर आमकां तुजी दा काकलुतेन सोर पातकांनी सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय कित्याक रासोटी पदवी आनी महिमा तुजी सासनाच्या सासना सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांची न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाळतेचे दुश्काल आनी तुजे कशें पावणे तिका शांती द्यान तूंच तिका एकपडान सांबाळ जो जिये तेणें राजभूत उलयताय सासनाच्या सासनाक आमेन सुम्याची शांती सदां काल तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं एकामेकाक मोगान शांती दियात देवाचे शिळे संसाराचे पाप काटले आमची काकूर देवाचे शिळे संसाराचे पाप काटले आमची काकूर देवाचे शिळे संसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी
सुमियाची पिसा तुझे कडून रगता शेंग वता ती मुजेर जोडटी आनी कासड्यान जावंक पूण तुजे काकुतीन म्हजी आत्म्या तशेंच कुडीक भलायकी नकळत्यो हो जण आसा जिवो जेजू जो आमकां जण एकल्याक उर्बेवंत आनी दुसऱ्यांच्या हुस्क्यान बरयले जावंक उलो करता ताची जेवणां तुमी सगळीं हांगा सकल्यान ती सुभागी सुमिया तुवें म्हजी भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या कास्तरान म्हाका भलायकी मेळटली म्हज्या जेजू भोव पवित संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां सोगता परस तुजो हांव मोग कोत्ता जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यांक शेवंक हांव आशेतां ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मास रगत म्हज्यान शेवंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगलोच म्हाका तुका एकवटता तुजे सोरशिल्लो खोट सुरूंक कदींच म्हाका निर्मू नाका आमेन दिवसात मनशाचे काळ लिपलो लोंड्या रुपान ताणें वाडले बुकेल्या पिवंक दिले तानेल्यांक ताचो मायमो मितमे नाशिल्लो ताचो मायमो मितमे नाशिल्लो ताचो मायमोग मितमे नाशिल्लो ताचो मोग मितमे नाशिल्लो ताचो मायमोग मितमे नाशिल्लो ताचो मायमोग मितमे नाशिल्लो ताचो मायमोग मितमे नाशिल्लो ताचो मोग मितमे नाशिल्लो कोविड-19 पिडा सोंसतल्यांक आमचो सांगात दिवंक मागणे दयाल देवा सगळे रोचणेक तूं तुजो मोग दाखयता संवसारांतल्या वेगवेगळ्या सुवातीचेर कोरोना व्हायरस पिडेक सांपडलेल्या खातीर आमचे मागणे दोयेन आयकून घे ही पिडा आयल्या ती बेगीनूच नोपयत कोर ही पिडा जालेल्यांक पेकोवनी पिडेक सांपडलोल्यांक आनी तांच्या कुटुंबाक फावो ती गोठाय दी सोदपूस करतल्या वयसांक हे पिडे आड झुजूंक बेगीनूच वासीन सोदून काडून तांच्या मनांत घाल पोरचे खातीर फावो तसली पावलां मार सरकारी आनी भलायकी अधिकारा पासत आमी मागता हे मागणे आमी कोत्ता त्या क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन उबी रावया प्रार्थुया प्रितीचे बापा बागेन बार्नबास तुज्या दोमताच्या परबे दिसाक ह्या पवित्र जेवणान सास्तीक जिविताची खात्री तुवें आमकां दिलें जें आमी आतां कुणांनी समोरमता तें दैवीक जिवीत आमचे पयन सोमतोच सुर्गी मोहिमेन बगूंक आमकां पावय हें आमी मागता तुजे पुता जेजूचे नांवे आमेन सर्वेस्व तुमची सवे आसूं तुमची सोबी आसूं सोपुता देव बाप पुत्र आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं आमेन बसून ह्याच क्रिस्ताची शांती तुमकां धाडटा देवाचे व्हड उपकार
Bawa boy na nueya Dia Shabbos ki bokta Sogli boro boro tu Talio peta tor Krista Soy di vontam cho Dio Soy di vontam cho Dio Soy Gesù Soy Gesù Soy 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 di vontam cho Dio Soy di vontam cho Dio Soy Gesù Soy Gesù Soy Soy Soy